जेसू मोरया कोड्या, जेसू स्वादीक पोळ्या, सर्गी ताव तूं देवलो, सोदून म्हाका आयलो. पळय हांव ती शिणी, तुका सुकोवन गेली, तुजे दय व्हड म्हाका पयसोरून सोडनाका. पळय हांव ती शिणी, तुका सुकोवन गेली, तुजे दय व्हड म्हाका पयसोरून सोडनाका. जेसू स्वादीक मोगा, सांडलो हांवें तुका, पिसाय व्हड आदाते, पाटी म्हाका आपय, गायां तुज्या लिपोय, नाणोन पवित्रता दवर सदां काळजांत. पाटी म्हाका आपय, गायां तुज्या लिपोय, नाणोन पवित्रता दवर सदां काळजांत. जेसू सुंदरा, भोलू लोपतरा, सूर्या प्रास्पसली, मोवा प्रासरुची, मोक्षी सुखी सोमेस, करतो म्हाका कृपेस, जातस हे पळय काबार, संसार सुखी सर्गा, मोक्षी सुखी सोमेस, करतो म्हाका कृपेस, जातस हे पळय काबार, संसार सुखी सर्गा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, परत या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसा. बरो गवळी आपल्या शेळयांक वळखूनसो ताचे थावन पयस गेल्ल्या वेळार परत त्या हिंडांत हान्न दवरसो. आमची पातकां आमची सुकी समेस्त बगसूंसो आमचो सुडवंदार स्वामी या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच जिवो आजार आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या सोमयाचे हाजरपण आमी वळखून घेवया.
या सोमयाक आमच्या काल जमानाचो मान गौरव आमी भेटोवया मोगाचे न्हू. आमचो देव आमचे मुखार आसा, आमचो देव आमचे संगी आसा, आमचो देव आमकां हर एक लागीं पळयता, आमचो देव आमकां हर एक लागीं वळखता आनी हो देव आमचो हर एकल्याचो मोग करता. त्या देवा मुखार आमी आसा. त्या देवाची स्तुती आमी करया, त्या देवाक आमी आराधन करया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, जुवांव सोवांजेल अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 9 आमी वाचले जाल्यार जुवांव बाप्तिस्तान ह्या शेळयेची वळख धरली आनी आपणाच्या शिसांक म्हणलें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचें पाप करता ती. आमकां हर एक लागीं जिवीत दिवंक, संवसाराचें पाप पुसून काडूंक ह्या संवसाराक आयिल्ली खरी शेळी आमच्या मुखार आसा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमकां हर एक लागीं आमच्या नांवान वळखुची ही देवाची शेळी. ह्या देवाच्या शेळये मुखार आमी आसा. केदें व्हरतें भाग ह्या देवाक पळोवचें, ह्या देवाक अनुभव करचें, ह्या देवा सांगात रावचें, ह्या देवा मुखार विनाती करचें. केदें व्हडलें भाग आनी वो वैभव देखचें. केदें व्हरतें भाग ह्या घडये म्हाका आनी तुमकां आमकां हर एक लागीं लाभला. मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो, आनी ह्याच जेजून जुवांव सोवांजेल अध्याय 16 वाक्य 7 म्हणलीं उतरां, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वसान जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीं धाडटलो. ह्या संवसारांत आसतना आमचे विशांत चिंतलो सोमी, हो संवसार सांडून वेतना आमचे विशांत चिंता. आमकां एक मजतदार दिवंक, आमकां एक सांगाती दिवंक. तारीकून म्हळें, कितलो बरो देव, कितलो बरो गवळी आमचे विशांत दीस रात चिंचो, आमची जतन कसो आनी आमकां एक सांगाती जावन एका मजतदाराक दिल्लो आमचो सोमी आमचे मुखार आसा. एका इश्टा पासो तो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आनी आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमचे खातीर कुर्सा वेंग मारलो, आमचे खातीर सर्गाक सोडून गेल्लो, सर्गार एक निवास तयार केल्लो. आनी ह्या संवसारांत त्या सर्गाक वयच्या वाटेर पैनाक एक सांगाती दावन पवित्र आत्म्याक दिल्लो सोमी आज आमचे मुखार आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून ह्या सोमयाक आमी नामान करया, ह्या सोमयाक आमी आराधन करया, ह्या सोमयाची स्तुती आमी गावया. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, इसाया प्रवादी अध्याय 33 वाक्य 10 आनी हांगासर सर्वेस्वर म्हणटा, हांव आतां उबो रावतलो, हांव आतां ऊंच उबारतलो, हांव म्हाका वर्तो करतलो. आमचे खातीर तो उबो रावलो, आमचे खातीर ताका ऊंच उबारलो, सर्गाक सोडून गेलो. आमचे खातीर त्या सर्गींच्या महिमेन तो भरला आनी सर्गींत थावन कुरपेची देणी आमचेर वतून आसा. आमी त्या सर्गींच्या वाटेर चलच्याक सर्गी ताचे सांगाता एक दिसा आमी जियोवच्या खातीर. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तारगून ह्या संवसाराच्या पैना वेळार आमकां तो एकलो मात्र आसरो, ताचे विने आमकां जिवीत ना. तारगून किर्तन 91 वाक्य 2 म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. देवा विने आमकां कोणूच आदार ना. देवूचो आमचो आदार, तोच आमचे भद्र आसरो, तोच आमचे बळ सर्वस्व. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आनी ह्या बळवंत देवा मुखार, ह्या वर्त्या देवा मुखार आमी आसा. त्या देखून किर्तनगार 90 आनी 1 वाक्य 2 किर्तनगाराची उतरां आमची गण घेवया. 1 पटी आमी वा 2 पटी आमी सांगता, आमी म्हणया मोगाचें. हांव म्हणटा, म्हजे उपरांत त्या सोमया मुखार आमी आसा, त्या सोमयाक आमी सांगया, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तूं
म्हजो देव तुझेर दवरता म्हजो विश्वास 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 एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमी या मोगाच्या भावा आनी भयणी या सोमयाचेर आमची पातयेनी या सोमयाचेर आमचो विश्वास तो आमचो देव आमचो भद्र आसरो आमचो खोटे आमचो रक्षक तरी ह्या सोमया मुखार आमी आसा ह्या सोमयाक आराधन करतना स्तुती करतना ताका होगळाप महिमा दिता आसतना ह्या घडये मोगाच्या भावा भयणी एक घडी आमकांत त्या सोमयाच्या पांयतळा आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू आमकांत ताच्या पांयतळा आमी समर्पण करया आमचे दूख बेजाराई पिडा शिडा समस्ये सोलवणी फोडणे उणेपण अस्गतगाय हे सर्व ताच्या पांयतळा आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू आसा तशें आमकां त्या सोमयाच्या पांयतळा आमी हाडया संपूर्ण तरान ताका आमी समर्पण करया ह्या आराधनेच्या सुरवेरस कोणे आमचे लागीं मागोंक सांगला कोणाची त्या सवा आमचे मुखार आसात ती सोमयाच्या पांयतळा ह्या आराधनेच्या सुरवेर आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू तांचे खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया सोमयाची सखत कृपा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हांव ह्या सोमयाची आराधन करतना ह्या सोमयाची स्तुती करतना ह्या सोमयाक गितां आमी गायतना हांगा हांव ती कृपेची जर वाळोवन दी मोगाचें न्हू वाळोवन दी आनी कोणाक आमी समर्पण करता कोणा खातीर आमी मागता तांकां हर एकल्याक बरेपण लाभोवन दी तो सोमी आपडून दी तो सोमयाचो गूण करची सकत तांच्या कुडींनी तांच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्या बरी वालचे खातीर विशेश तरान ह्या सर्वांक सोमयाच्या पांयतळा आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू हर एकल्याक आमच्या लागीं मागोंक कोणें सांगला तांकां हर एकल्याक सोमयाच्या पांयतळा आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू आनी तांचे खातीर विशेष तरान आमी मागया प्रत्येक जावन आमच्या मणिपूर पवित्र सभेक मणिपुरांत क्रिस्तांवांक विशेष तरान दोनी जायते कश्ट आसात जायत्यो इगर्ज्यो पायल्यार आमच्या भावंडांची घरां नाश जाल्यांत आमची भावंडां खंयसर कॅम्पांनी रानांनी विविध जागांनी सुवातेनी वस्ती करना आसात ह्या आमच्या मणिपूरच्या पवित्र सभे खातीर आज आमी विशेष तरान समर्पण करून ह्या घडये मागया मोगाचें न्हू आनी ह्या सोमयाची स्तुती गावन आमी गावया गीत तुझे मुखा मोळां पळोवंक आशा येता सोमया पान नंबर 20 आनी 1 21 अभिरम्या तुझे मुखा मोळां पळोवंक आशा येता तुझे हसर पोळांची आशा येता सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हसर पोळांची येवंक आशेता सोम्या हांव तुज्या येण्या लालयता ती सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबीर पडोवन आमी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबीर पडोवन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सडवंदरा सिर पडून तुका आमी नमस्कार करता नमन तुका आमच्या सोडवोंदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोडा आमची तुका भेटता कळसा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता
आमच्या असगत गायंत सोम्याचे बळपर जलता आमच्या एकसोरपणांत वो सोमी आमकां सांगात देता आमच्या कश्टा दुखांनी वत सोमी आमकां बुजयता मोगाच्या बाबा भयणी ह्या सोमयाक आमी लागीं येवया ह्या सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरया ह्या सोमयाक आमकांत समर्पण करून ह्या सोमयाची स्तुती आमी गावया मोच्या अस्कत गायीन बुळवून तूं जाता मोच्या एकसुरपणांत जागा तूं दिता मोच्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता येसुम्या ये तूं म्हाका सांग मोच्या अस्कत गायीन बळवून तूं जाता मोच्या एकसुरपणांत सांगात तूं दिता मोच्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता येसुम्या ये तूं म्हाका सांग आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता कळस मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता कळस मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता आमच्या पिडे शिडे वेळार आमकां तो पावता मोगाचेनो आमच्या कश्टा नश्टा वेळार आमकां आधार दिता आमची सगळीं पातकां आपणाचेर तो घेता आमी ती बक्षिता नितळ करता ताच्या मोगांत काकुलतीन आमकां सांबाळता येत बळवून तूं देवा मुखार ह्या वर्त्या देवा मुखार आमी आसा मोगाच्या बाबा भयणी आमचे सगळें जिवीत आमचे सर्वस्व आमचे अस्गत गाय उणे पण सगळें ताच्या पांयांतळा समर्पण करया ताची काकूल तूं ताची मजत आमी मागया आनी त्या सोम्याक आमी गितां गावया ताची स्तुती करया पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता कळस मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमची सोम्या समर्पिता कळस मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमची सोम्या समर्पिता Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia,
मुगळाचे सूर या बहुपवित्र सक्रमेंटान तुझ्या हजरपण आमी वळखून घेता तू बोलवून तो देव आमचो करो रक्षक आमचो बद्रस्त्रो आमी तुका पातयता सोमिया तू आमचे संगात आसाय आमचे संगात तू रावताय आमकां हर एक लागे सांबाळताय तुजेर आमी विश्वास दवरता सोमिया तुजेर आमी पातयता तू आमचे बळ तू आमचे सकत सोमिया देखून या घडये हांगासर जमलेले या सकट भाव भयणी ताच्या खाल जमानात आसली देसावा जी कोणाक ती मागता म्हणून बसोन हांगासर आयल्या या सकट भावनाक त्या पांयां समर्पण करता सोमिया तुजेर आमी पातयता तुझ्या सक्तेचेर आमी विश्वास दवरता सोमिया तर या घडये या पवित्र साक्रामेंतांत हांव तुजी सकत तुजी कृपा वाळून दी सोमिया हर एक लागे भावून दी सोमिया ताच्या कश्टा दुखान नाका हात जावं दी ताच्या पिडे शिडे नाका गुण कर सोमिया आनी त्या मारी पात तुजी राजवडकी तुजी पदवी तुजी महिमा ताच्या जिवितांत भरसोडी दी सोमिया सोमिया तुका जावं मान होगळा महिमा तुका जावं स्तुती आराधन सोमिया कित्याक तू आमचो देव बोलवून देव सोमिया तुका जावं महिमा सोमिया तुका जावं महिमा स्तुती आराधन सोमिया Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 समिस्त मी बसया मोगाळ भवन आणि बहिणीनो धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांत आमी प्रत्येक जावन सांब पावलो कन्वर्ट तर जाल्या उपरांत सांब पावलाचें सगळें मिसांव ताणें खंयसर मिसांव पैन केलें आनी कोणाक जिवंत क्रिस्ताची वळख दिली ह्या सगळें वाचूंक मेळटा प्रत्येक जावन ताणें जेजूची सुवार्ता परगट केली एफेसांत जायतो वावर केलो आनी निमाणें एफेसकारांक सोडून त्या गांवांतावन भायर वेता आसतना सगळ्या लागीं तो उलयता आनी म्हणटा ह्या फुडा तुमी म्हजें मुखामळ पळोवचें नात हें निमाणें आनी एक पटी तुमी म्हाका पळोवचें नात आनी एक पटी तुमकां हांव पळोवंक मेळचो ना आनी ही उतरां म्हणटना तो लोक गळगळ रोडलो कित्याक तांचे संगत आसलो तांचे संगत रावलो ते जिवंत क्रिस्ताची वळख दिली जायतें बरेंपण ताणें केल्लें आनी त्या देखून निमाणे पावटी तांचे लागीं उलयतना तांकां सोदून वेता आसतना ती रडलीं गळगळ्या रडलीं मोगाळ भवन आनी बहिणीनो आनी एक पावटी पळोवचें ना निमाणें पूण जुवांवच्या वांजेलांत अध्याय 14 वाक्य 18 जेजू म्हणटा हांव तुमकां आन आतां बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो हांव तुमकां आन आतां बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो हें निमाणें पावटी न्ही पूण हांव तुमचे सांगात आसा परतून हांव तुमचे सांगाता येतलो तुमचेशी येतलो आनी जेजू त्या लोकांक सांगता सगळ्या संवसारांत ताजें आजारपण आजुनूय आसा तो जिवंत देव खरो देव आनी प्रत्येक जावन आज तो आजार आसा पवित्रत्म्या मारीपात ताणें पाठयल्ल्या त्या मजतदारा मारीपात आनी त्या देखून जुवांव सोवांजेला अध्याय 14 वाक्य 15 म्हणटा तुमी म्हजो मोग करशा जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदां काल रावतलो तो सताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता त्या देखून मोगाच्यानो आतां पवित्रत्म्याची वळख दिली आमकां जेजून आनी त्या देखून ह्या पवित्र आत्म्याक आमी वळखता आनी हो पवित्र आत्मो आमचे थंय आमचे सांगता हर एका दिसा आसा मोगाच्यान आमी वळखत ना तें दुसरें पूण आमचे सांगता पवित्रत्म्याचें आजारपण आसा आमी आनात न्ही सोमी आमचे हांव सर्गाक सोडून गेलो पूण सोमी आमचे सांगत आसा तो जिवंत देव आनी आज प्रत्येक जावन तो आमचे सांगत आसा ताच्या मजतदारा मुखांत ताणें पाठयलेल्या त्या पवित्र आत्म्या मारीपात आज आमचे सांगत आसा त्या देखून आमी बळवंत आमी सत्यवंत आमी एक सोरी न्ही कित्याक आमच्या मुखल्यान आमच्या पाटल्यान आमच्या बगलेक आमच्या वयर पवित्रत्म्याची सावळी आसा पवित्रत्म्याचें हाजरपण आसा पवित्रत्म्याची सकत कृपा आसा पवित्रत्म्याची देणी फळां
आमचे थंय आसात मोगाचे न्हू आनी त्या देखून असल्या आत्म्याक आमकां सोमयान दिला मोगाचे न्हू असल्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिला त्या सोमयान आनी त्या देखून सोवांजेला दे 15 वाक्य 20 आनी 6 म्हणटा बापातावन बाई सरता त्या सत्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो तो आयल्या उपरांत म्हजे विशांत साक्ष दितलो तुम्ही मुझे सांगत आसात देखून मुझे विशांत साक्ष दितल्या त्या देखून पवित्र आत्मो आमचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक ह्या सोमयाक साक्ष जावन रावंक आमच्या कष्टा वेळा दगदनी वेळा दुखा वेळा पिडे शिडे वेळा हर एका घडये ह्या सोमयाक विश्वासे रावो त्या सोमयाक साक्ष रावो त्या सोमयाक परगट करूं त्या सोमयाची वळख हेरांक दिवंक हो पवित्र आत्मो आमकां एक बळवंत आधार बळवंत करपा जावन आसा मोगाचें न्हू त्या देखून सगळ्यां परत एक बडी आमचे दोळे दांबिया आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू एक बडी आमचे थंय आसच्या त्या पवित्र आत्म्याचे आजरपण आमी उडास गाडया मोगाचें न्हू आमचे थंय आसच्या त्या पवित्र आत्म्याची सखत देणी करपा एक घडी आमी बगूंक प्रयत्न करया मोगाचें न्हू आमी अनाथ न्ही आमी एकसुरी न्ही पवित्र आत्मो आमचे थंय आमचे भितर आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेलीं हांव आनी तूं सोमयान पाठयलेलो मजतदार आमचें बोळ सखत तो जावन आसा त्या देखून आमचे दोळे दांबिया आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू ह्या पवित्र आत्म्याची सखत ताजें हजरपण कित्याक सोमयानंत म्हणलें उतरां पवी कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता आमचे सांगता आनी आमचे थंय आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा ताजें हजरपण आसा त्या देखून आमी बळवंत मोगाचें न्हू आमी भियोंक कारण ना आमी पडोवंक कारण ना हांव एक सोरो न्हय पवित्र आत्मो म्हजो सखत म्हजें बोळ म्हजे थंय आसा मजतदार त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी एक घडी त्या पवित्र आत्म्याचें हजरपण आमी बगुया मोगाचें न्हू त्या देखून तो पापा फ्रांसीस तो म्हणटा आमी बापा लागीं मागता हांव पुता लागीं मागता हांव सांतां सांतिनी लागीं मागता हांव मुरये मायमा कडेन आमी मागता हांव पूण मस्त बोटी पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागना हांव म्हणटा त्या देखून पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागा जाय पवित्र आत्मो ही देव जावन आसा पवित्र आत्मो ही देव पवित्र आत्म्याची सखत वर्ती त्या देखून आमी पवित्र आत्म्या कडेन मागा जाय त्या देखून एक घडी पवित्र आत्म्याचें हजरपण आमी मागया तो देव पवित्र आत्मो ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां समर्पण करया मोगाचें न्हू त्या पवित्र आत्म्याची सखत आमचे भितर ह्या घडी आमी बगुया मोगाच्या बाबा भयणी आनी हांव पवित्र आत्म्याक एक मागणें म्हणटा तुमी दोळे दामून तुमचे हात तशेंच अर्द्यात दवरून त्या पवित्र आत्म्याक तुमकांत समर्पण करा मोगाचें न्हू आनी त्या पवित्र आत्म्या कडेन मागा मोगाचें न्हू तुमच्या खालसांतावन मागा त्या पवित्र आत्म्या कडेन तुमकां बळवंत करूंक सक्तेवंत करूंक त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन गूण करूंक बरी भलायकी बरेपण देव वाळोवंक सगळ्या कुडीन तेगून त्या पवित्र आत्म्या तुमकां समर्पण करून वैयक्तीक मागणें हें आमचें गण घेवया मोगाचें आनी मागया भोव पवित्र आत्म्या दैवीक मजतदारा दुबळ्यांच्या बापा दुखेस्तांच्या बुजोनदारा खालसांच्या उसवाडा आत्मे पवित्र करणारा तुझे समकर सरपडून आसल्या म्हजेशी पळय पुरत्या मनान हांव तुजे मुखार सरपडता हजार पावटी हांव तुजी स्तुती गाता आनी तुज्या सिंहासना मुखार आसच्या देवदूता संगी हांव म्हणटा पवित्र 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 तूं सस्नीक आनी तशेंच बापा आनी पुताच्या सत्वा समोन हांव गूंड सतमानता म्हजो आत्मो बचाव करूंक आनी पवित्र करूंक दाया दाखयताय म्हूण हांव बरो वसता हे दैवीक मोगा म्हज्या सगळ्या काळजान ह्या संवसारांतल्या सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करता तुज्या बरेपणाक आखेर ना म्हजो मोग तुका मात्र फावो तुज्या प्रेरणाक अनुपकारपण दाखोवन आनी आंधलो जावन म्हज्या पातका वरवीं हांवें तवल तवल तुका दुखयलां एरसड वायटाच्या जागी
चड करून तुका दुखयलेल्या खातीर हांव दूख बरयल्ल्या दोळ्यांनी तुजें बक्षाने मागता. हे म्हजें थंडगर जाल्लें काळीज तुका भेटयता. तुज्या उजवाडाच्या किरणांनी आनी तुज्या उज्याच्या किठाळांनी ते पापसी ते वरवीं म्हज्या पातकाचें बरप विरतालें. बगेवन मुरयेचें काळीज अपरमीत कुरपेन बरयल्लो आनी आपोस्तलांची काळजां पवित्र उमेदीन बरयल्लो तूं म्हजें काळीजी मोगान बरमन परता. तूं दैवीक सकत म्हाका वायट सक्ती विरोध धैर्य दी. तूं उजो म्हाका तुज्या मोगाच्या जलते उमेदीन बर. तूं उजवाड म्हजी मोत ससनीक संगतीचे जानवायन उजवाडाय. तूं पारवो म्हाका जिविताचें बोळेपण दी. तूं शांत वारें म्हजी पाशांवांची लारां दुस्पटाय. तूं जीब सदांच तुका नांवाडूंक म्हाका शिकय. तूं मोड तुजे सुरक्षीत सावळे काल म्हाका राख. आनी निमाणे तूं सर्व सर्गी देण्याचो दातार. तुजे कुरपेन म्हजे थंय जीव भर. तुज्या मोगान म्हाका पवित्र कर. तुज्या जानवायन म्हजी मोत उजवाडाय. तुज्या बरेपणान म्हाका पोसको घे आनी तुज्या मीत मेन आसलेल्या काकुळतीन म्हाका बचाव कर. अशें ह्या जिवितान संवसारी आनी उपरांत सर्गी बापा आनी पुता संगी हांव तुका अर्गां दिवं. तुजी स्तुती गाव आनी तुजो मोग करूं ससनाच्या ससनाक आमेन. त्याच पवित्र आत्म्याक सकत कृपा आमी जोन घेवन त्या पवित्र आत्म्या मान करून आमी गावया गीत मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या पान नंबर 91. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. मोन मुझे नितळ कर. चिंताप मुझे निर्मळ कर. मोन मुझे नितळ कर. चिंता मुझे निर्मळ कर. काळीज मुझे कालते कर. जीवित मुझे बोळे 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 कर. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. मुझे थंय जिये. दोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दी. जिवेक मुझ्या लगाम दे. दोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दी. जिवेक मुझ्या लगाम दे. कानांक मुझ्या उतरां घाल. मोनांक मुझ्या जानवाय घाल. कानांत मुझ्या उतरां घाल. मोनांत मुझ्या जानवाय घाल. कानांक मुझ्या उतरां घाल. मोनांत मुझ्या जानवाय घाल. कानांक मुझ्या उतरां घाल. मोनांत मुझ्या जानवाय घाल. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. सदां काळजी देवा
देवाच्या आत्म्या मोजे तेंची मोजे तेंची मोजे तेंची मोजे तेंची हातांक मोच्या बोळ दी कामांक मोच्या फळ दी हाता मोजा बोलदी कामा मोजा बोलदी पायांक मोच्या सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर पाया मोजा सांभाळवर जिनी मोजी सुफळ कर पायांक मोच्या सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर पायांक मोच्या सांबाळवर जिनी मोजी सुफळ कर मोजे तेंची पवित्र आत्म्या मोजे थंयची पवित्र आत्म्या सदा काळची देवाच्या आत्म्या सदा काळची देवाच्या आत्म्या मोजे तेंची मोजे तेंची मोजे तेंची मोजे तेंची Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Holy Spirit. Praise the Holy Spirit. Praise the Holy Spirit. Praise the Holy Spirit. Hallelujah. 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 हालेलुया मोगाल भवन आणि बहिणीनो पेंतेकोस्ताचे संभ्रम आम्ही चलयताना ह्या पेंतेकोस्ताक आमी तयार जात आसतना पेंतेकोस्ता दिसा घडले घडीत जाल्ली ती बदलावन आमकां अरियेक लागी उडास आसा आपोस्तोल मुर्यमाय सांगता मागता आसतना त्या उज्यांच्या जिबे रुपार पवित्रोत्म देवलो आनी त्या आपोस्तलां थंय जाल्ली ती बदलावन तांचे थंय जाल्लें तें नवें पोवन नवें साव दारां उक्तीं जालीं आनी ते बाईसन गेले सुमयाचें मिसांव करूंक त्या सुमयाक साक्ष दिवंक त्या सुमया खातीर जियोंक त्या सुमया खातीर मरोंक आनी सुमयाचें नांव सगळ्यांनीतल्यांनी परगट करच्या खातीर मोगाल भावन आनी भयणीनो जेजूच्या जिवितांत पवित्र स्नानाच्या दिसा हो पवित्रोत्म देवलो पारव्या रोपार आनी ताच्या मिसावाक ताका प्रेरण जाल्लो आनी आतां ओत्तू पवित्रोत्म उज्यांच्या जिबारोपार आपोस्तलांचे देवता आनी तांकांय मिसांव करूंक धैर्य बोळ सकत आनी नव्यापणान बरोवन धाडुल्लो आनी ओत्तू पवित्रोत्म आमचेरी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता दिसा देवला आमचेय मिसांव त्या दिसा सुरवात जाला आनी प्रत्येक जावन ते तिदोडे मिसांव याजकपणाचे राईपणाचे प्रवादपणाचे मिसांव हे आमचे अरियेकलेचे मिसांव पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता मारिपाक आमकां लाभलेले आनी तिरावणेच्या साक्रामेंता मारिपाक हे मिसांव करूंक हो पवित्रोत्म सडीतमापान आमकां लाभला आमकां थीर केलां भावार्थान आनी हे मिसांव जारी करूंक ह्या पवित्रात्म्याची सकत कृपा आमचे थंय वाडल्या मोगाल भावन आनी भयणीनो त्या देखून हे पवित्रात्म्याचे हाजरपण म्हजे थंय तुमचे थंय अरियेकल्या ते आसा नवें न्ही पूण आमी तें जिवें करचें पवित्रात्म्याच्या सक्तेन परत भरचें आनी परत नवें जावं म्हज्या आनी तुज्या जिवितान आमचे थंय जावन ह्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन जें कितें आमी करता तें आनीकी बऱ्यान आनीकी चड उर्बेन आनीकी चडी सक्तेन आमी करूंक पेसारच्या खातीर ह्या पवित्रात्म्याक आज आमी मागोवंक जाय मोगाच्यान आनी खंयसर ह्या पवित्रात्म्याचें आजारपण उणें पडलां त्या सुवातेनी पवित्रात्म्याचें आजारपण नव्यान जावन त्या सुवातेची बदलाव जावच्या खातीर आज आमी मागोवंक जाय मोगाच्यान जुवांव सवांजेल अध्याय 6 वाक्य 65 म्हणटा बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सशी येवंक शकना बापाचें देणें त्या लागून बापान ह्या पवित्रात्म्याचें देणें आमकां दिल्ल्या करीत आमचें तें नवेंपण बदलावन येवंक साध्य ना आनी त्या लागून असल्या पवित्रात्म्याक आज आमी अरियेकल्यांनी मागोवंक जाय त्या लागून परत एक घडी दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर आमी उदारे दवरया तुमची जबाब देवाच्या पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये
आमकां नव्यान अभिषेक करूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये सतान आनी आत्म्यान मागोवंक प्रेरीत करूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये सर्व आत्मीक फळांनी आनी देण्यांनी नेटोवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये जेजूचो मोग करूंक आमचे ते आसच्यो सर्व अडखळे काड उडोवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये मागणे करूंक आनी देवाचे उतार वासूंक सुडसुडीत आनी उर्बेवंत करूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये आमचो भावार्थ थीर करूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये आमकां हर एकल्याक धैर्यान बरोवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये आमकां हर एकल्याक जानवाय दिवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये आमकां पेल्याचो मोग आमच्या काळजांनी ओतूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये आमकां दुखयल्ल्यांक भोगसूची कृपा दिवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये पेल्या थंय जेजूचें सारकें देखूंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये सर्व अवगुणाचेर पातकांच्या समयाचेर जैत व्हरूंक कृपा दिवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये सदांच जेजूक विश्वासी आनी विधेय जावन जियोंक कृपा दिवंक देवाच्या पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये सर्व आमी दिबी घालया एकन सात तातूंत मुनोंक आसात नामान बरी बदला हांव सांगता त्या देखून कोंत आसा जाल्यार आमी कोंत काडून आमचे दोनी हात उबान पवित्र आत्म्याचे वो तेर्स एकन तेर्स पवित्र आत्म्याचो ह्या घडी आमी मनया मोगाचे आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर अख्ख्या संवसारा खातीर आनी प्रत्येक जावन आमच्या भारतीय पवित्र सभे खातीर आमच्या पवित्र सभेक मस्त कश्ट आसात प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी मणिपुरांत कितें घडटा क्रिस्तांवांक दगदोनी त्या देखून असलो पवित्र आत्मो देवन येवं दी पवित्र आत्म्याची सकत वळोवन दी कृपा वळोवन दी आमकां हर एकल्याक आमचो भावार्थ जिवो दवरूंक जेजून जिवंत क्रिस्तान सांपावलाक म्हणली उतरां जशें तुवें जेरुजलेमान म्हाका साक्ष दिली तुवें रोमान ती म्हाका साक्ष दिली म्हळ्यार कितलीय दोगदोनी कश्ट येवं दीत आमी सोमयाक साक्ष रावाजे देखून आयच्या संवसारांत आमच्या भावार्थाक आमच्या क्रिस्तांव मनाक कितली अडकळ येवं दी कितली दोगदोनी आयल्यार आमी क्रिस्तांवांनी आमी जेजूक साक्ष दिवंक आसा साक्ष रावोंक आसा आनी हें बळ आमकां मेळच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया मोगाचें पयलें आमच्या बापाक ताच्या उपरांत हांव शिकयतां पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजांबर नामान मरये बदला आनी तुमची जबाब आनी पेटय तांतू उजो तुज्या मोगाचो तुमी जबाब दिवची संता मरये बदलाक 7 पावटी ताच्या उपरांत महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या म्हणयांगी आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया मोगाचे न्हू सतमंता देवाक सर्वदा बापा सर्गांनी विचार असणारा आनी जेजो क्रिस्ता ताच्या ग्यास्पता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यारे गर्वे सवालो आमकां मरयेतां जल्मालो पोंसले ताका ताणें कसले ताका उत्साह जोडलो तो मेलो ताकांनी केपलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे सामनलो पोतून जिवन जालो सर्गात सोडलो सर्वदा देवाच्या उजव्या बसला थंय तांचे निमेल्याचे मनशारी येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोले पवित्र भक्तांचो एकदार पातकाचे भक्तने कुडीचे जिवन पोन ससनाचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुवें राज आमकां जोशी सर्गाता तशी संवसारांत जावं ग्रास आसम कंदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्तां तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटान आमकां निवर आमेन नमान मरिये कृपेन बरले सुमजे संगता श्री एम ते तो सदैव आन सदैव पॉल जग सो जेस भाग्यवती मरिये देवाचे मई आमो ओप्यांगात विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तशें आनी सदां सर्वदा आमेन पवित्र आत्म्याचो तेर्स पयलो कन मोरी पवित्र आत्म्यारूय गर्भेस जाली आमच्या बापा सर्गींच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवचें कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आसमकादी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्तां तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आमेन पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजां बर आनी पेटय तांतू उजो तुज्या मोगाचो पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजां बर आनी पेटय तुजो उजो तुज्या मोगाचो पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजां बर आनी पेटय तुजो उजो पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजां बर आनी पेटय तुजो उजो तुज्या मोगाचो पवित्र आत्म्या ये तुज्या भावार्थ्यांची काळजां बर आनी पेटय तुजो उजो तुज्या मोगाचो
पवित्रात्म्या ये तुझ्या बावार्थ्यांचे खाल सांबर आणि पेटे पेटे तुझं तुझं उत्सव तुझ्या मोगासो पवित्रात्म्या ये तुझ्या बावार्थ्यांचे खाल सांबर आणि पेटे तुझं उत्सव तुझ्या मोगासो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या शोधी तशोध आणि स्नास्वत आमेन उबे रावया पवित्रात्म्या ये देवन आमचेर आमकां हर एकल्याक तुज्या सक्तेन बरोवन पवित्रात्म्या उलोकन आमी गावया गीत पावन आत्मारे इळीद बापा नंबर 105 ताळयो भेटून पवित्रात्म्याक आमी मागया ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ದಹಿತರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನರೇ ಪವಿತ್ರರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಬಲಿಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸನ್ನ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸನ್ನ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಪಂಚಶತಮಧಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಪಂಚಶತಮಧಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಭೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು Alleluia, Alleluia, Alle, Alleluia, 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 Alle, Alleluia, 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 Alle, Alleluia, Alleluia, Alle, Alleluia. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मगचनो जेजून म्हणलें पवित्रत्व आयलेल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो आनी जे कितें हांवें शिकयलां ताचें संपूर्ण समजून दितलो तेन्ना पवित्रत्म्याच्या सक्तेन बरलेलें देवाचें उतार तें उतारात आमी आयकूंक तें नियाळ करूंक आमकां आमी ऐती करया
आमची खाल जमाना त्या पवित्र आत्म्याक समर्पण करया, त्या कृपेन सक्तेन आमी बरया आनी देवाचें उतार त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेलें आयकून आमचें जिवीत पावन करया मोगाचें न्हू. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 3रो अध्याय 1 वाक्य तावन 8वें वाक्य. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो सुदेवाचो अधिकारी एक राती जेजूसशीन येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकोणदार म्हणून आमी जाणाव. आपणा सवें देव आशिल्ल्या करीत तूं करताय तसलीं असर्यां कोणाचेंय करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतस हांव तुका सांगतां, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातस परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयच्या कुशींत परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवेतवे. जेजून जाप दिली, सतस हांव तुका सांगतां, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक शकचो ना. रक्तमासांतावन जल्माता तें रक्तमासस, आत्म्यातावन जल्माता तें आत्मीक स्वरुपाचें. तुमी परत्यान जल्मा जाय म्हूण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावं नाका. वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता. तरी पूण तूं खंय तावन येता आनी खंय सरवेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्त. आमी नियाळ कसो विशय जावन आसा जिविताची झर. आयच्या दिसा आमी पेंतकोस्ताच्या ह्या वक्ता चिंताप आमचें आटयत आसतना पवित्र पुस्तकाचें आयचें वाचप म्हणटा, फारिजेवांतल्या वर्गांतलो निकोदेमो एक अधिकारी, सामान्य मनीस न्ही, तो एक अधिकारी सोम्या जेजू लागीं वेता आनी ताणें सांगलें उतार इतलेंच. ताणें सांगलें जावन आसा, आपणा सवें देव आशिल्ले करीत तूं करताय तसलीं असर्यां कोणाचेंय करूंक साध्य ना. कितें घडोवन आशिल्लीं? अजापां घडोवन आशिल्लीं. अजापां इतलीं घडलीं गे, तो म्हणटा देव तुज्या सांगा आशिल्ल्या करीत कोणायकें असाध्य अशें करूंक साध्यच ना. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार तो देव तुजे सांगाता आसलो म्हणटा आसतना जेजू ताका जाप दिता, कोण ताजे थंय आसा गी म्हूण थंयसर जाप दिता. फारिजेव निकोदेम म्हणटा देव तुजे ते आशिल्ल्या करीत असलीं अजापां करूंक असाध्य म्हळें तर तक्षण जेजू म्हणटा, सतस हांव तुका सांगतां, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तुका थांगचें ना म्हणटा. आनी वो निकोदेम विचारता, परत जल्मोवचें म्हळ्यार कितें? आनी थंयसर जेजू म्हणटा, उदकान आनी आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत तुवें परत जल्मल्ल्या करीत तुका वचोवंक साध्य ना. म्हळ्यार आत्म्याच्या सक्तीन बरयल्ल्या शिवाय मनशाक विविध अजापां करूंक साध्य ना. जर तर अजापांची गरज आसा, आमच्या जिवितांत दिसपडत्या जिवितांत अजापां जावची गरज आसा, आमचे थंय आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याची सकत बोळादीक आसल्यार मात्र
अजापां घडोवंक साध्य आसात. आनी पाद्र्यापान आराधना वेळार सांगलें, आयच्या समाजांत आमकां क्रिस्तांवांक मुस्तू कश्ट आसात. आनी हांव तूं पेपरांनी वाचून आसा, मुस्तू कडेन मुस्तू कश्ट सगळ्या संवसारभर आमी पळोवन आसा. तर म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत अजापांकडची तवळ तवळ गरज आसा, तवळ तवळ अजापांकडची गरज आसा. जर तर अजापां घडना तर जिवीत जिवचेंच कश्टाचें जाता. आनी त्या देखून मोगाच्या न्हू, त्या देखून पेंतकोस्ताच्या दिसा हांवें तुवें उडास्तोरीचे जाल्ले विशय जावन आसा. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत अजापांची गरज आसा, अजापांची गरज आसा. आनी त्या देखून जेजू थंयसर स्पश्ट उतरांनी म्हणटा, कशें सतस हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्रात्म्यान जल्मल्या करीत कोणूच देवाच्या राजान प्रवेश जावंक शकचो ना. हांवें आनी तुवें आत्म्याच्या सक्तीन भरची गरज आसा म्हणलें स्वामी जेजू स्पश्ट तरान आमकां सांगता. मोगाच्या एक संतोशाची विशय कितें म्हळ्यार हांगासर निकोदेम एक विचारता, म्हातारो जाल्या उपरांत परत जल्मोंक अवकाश आसा गे? आनी जेजू म्हणटा, खंडी जावनी आसा. प्राय जाल्यार जावंक पुरो आज आमकां. आमी ल्हानशीं भुरगीं न्ही, आमी वाडल्या तरी पूण आत्म्याच्या सक्तीन आतांय बरोवंक विशेष तराच्या आत्म्याच्या सक्तीन बरोवंक म्हाका आनी तुका अवकाश आसा. आनी एक मॅट थंयसर मुखार वचून स्वामी जेजू म्हणटा, मनशान उदकान आनी आत्म्यान जल्मोवची गरज. उदकान जल्मता कशें? मनीस पाश्चातापावन आपल्या पतकांक उदकाचें स्नान घेता. तर आत्म्यान जल्मोवचें कशें म्हणलें सवाल म्हज्या आनी तुज्या मुखार आज हांव तूं नियाळ करता. मोगाच्या न्हू. पवित्र पुस्तक आयच्या वाचपान म्हणटा, तुका अनुभव कसलो जाता, आत्म्याच्या सक्तीन भरलो अनुभव. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तें वाऱ्या बरी जावन आसा. खंय थावन वेता, खंयसर वेता तें कोणायकी कळीच जायना. वयर थावन येता गी, म्हज्या भितर थावन उमळटा गी, तें ताका मात्र गुत्तू. खंय थावन वेता आनी खंयसर वेता तें कोणाकच कळीच जायना. म्हणजे परच्या वचपांत आमी वचलें, स्वामी जेजू म्हणटा, हांव तुका उदक दिता, तुज्या काळजांत जिविताच्यो झरी वळटल्यो. म्हळ्यार भितर थावन आत्म्याचे सकत वळटा गी. ह्या पेंतकोस्ताच्या दिसा जाल्ल्या बरें वयर थावन आयिल्लो अनुभव जाता गी. कसलें जाता तें कोणायकी सांगूंक साध्य ना. आत्म्याचे सकत खंय थावन येता आनी खंय थावन वळटा. आमकां अनुभवाक मात्र येता शिवाय तें खंयसर प्रारंभ जावन खंयसर वळून वेता आमकां कळीच जायना. थंयसर आतां सवाल ह्या आत्म्याचे सकत जोडचे कशें म्हणून आज एका विशयान मात्र आमी ह्या विशयान नियाळ करता. एक म्हत्वाची विशय आज आमी नियाळ करता आसतना धर्मदूत्या कृत्यांत 1 अध्यायान 4 आनी 5 वाक्य अशें म्हणटा, एक पोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचून नये. भगार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयी म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां, जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. आतां सवाल, धर्मदूत तेच्या पयलें सांजवांच्या पुस्तकांत त्या आमी पळयता 20व्या अध्यायान स्वामी जेजू म्हणटा, घेया तुमी श्वास सोडटा आनी म्हणटा, घेया तुमी पवित्र आत्म्याक घेवन ताणी जाला. तरी पूण परत जेजू स्वर्गारोहण जाता आसतना कित्या खातीर स्वामी जेजू म्हणटा, तुमकां
आत्म्याचे स्नान गरज आसा. पद्रापाना आराधना वेळार सांगलें तुमकां आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याची सकत आसा. पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा. तरी पूण तो वर्त्या रितीर अनुभव जायचे जाल्यार क्रियाळ जायचे जाल्यार हांवें आनी तुवें मागणें करूंक जाय. मागणें करूंक जाय. पवित्र पुस्तकांत हांगा स्वामी जेसू म्हणटा तुमी पवित्र आत्म्याचे स्नान घेवंक जाय. पवित्र आत्मा तुमकां हांवें घेया तुमी श्वास म्हणून तुमी श्वास घेतला आत्म्याक घेतला. आतां तुमी कितें घेवंक जाय ताजें स्नान घेवन बोळादीक तरान एक्टीव जावंक जाय. आनी त्या देखून तो म्हणटा आमी पळयता धर्मदुजा कृत्यांत 12वें वाक्य येता न्हू अशें 14व्या वाक्यांत अशें आमी पळयता. उपरांत म्हळ्यार तें सांगल्या उपरांत ओलिवेत नांवाच्या दोंगरार थावन जेरुसलेमाक फाटीं परतले. जेरुसलेमांत थावन ओलिवेत चड पयस ना. चड उणें अर्द्या मैला तितलें पयस जायत. शहरान पावतस ते रावतले त्या माळयेसालाक ते सोडून गेले. तेन्ना जुआंव जाकोब आंद्रे फिलीप थॉमस बार्तोलोमेव आनी मातेव आल्फेवचो पूत जाकोब आनी देशभक्त शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जूद इतले जण आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे पावी तांचे सवे आशिल्ले. अशें ते एका मोनान कळनासतना मागणें करीत आशिल्ले. मोगाचें न्हू खंयसर आसा एक गुप्त सिक्रेट विचार. जेजून सांगलें तुमी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेवंक जाय देखून तुमी भायर सरन वचनाकात जेरुसलेमांत रावा. आनी हे ते आयकल्या उपरांत कितें करतात सांगाता मेळटात. पयस आशिल्ले ते ओलिवत तेणे आशिल्ले जेरुसलेमाक येतात सांगाता मेळून मागणें करतात. आनी दुसऱ्या अध्यायांत आमी पळयता पयल्या वाक्यांत पेंतेकोस्त परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एका सुवातेर सांगाता आशिल्ले. तेदवां एकसपणे कठीण जड वारें आयिल्ल्या बरी मोळ बारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आशिल्ले त्या घरांत भरलो. म्हळ्यार सांगाता ते मागणें करनाशिल्ले. आनी ह्या वेळार पयल्यांत सुम्यान जिजून सांगलें आत्तां आमी वसल्या वचपान वारें खंयसर वेता तें आमकां कळीत ना तशें आसा म्हणून. आनी तें वाक्य म्हणटा एकसपणे कठीण जड वारें आयिल्ल्या बरी मोळ बारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आशिल्ले त्या घरांत भरलो. म्हळ्यार सकत पवित्र आत्म्याचे सकत विशेष तरान मागणें करच्या सुवातेर येवन भरलो आनी ते हर एकले अनुभव करूंक लागले. तर तांकां कितें अनुभव लागलो आत्म्याची सकत पेंतेकोस्ताच्या दिसा मागणें करन आसच्या त्या वक्ता आत्म्याची सकत तांकां अनुभव करूंक ते शकले. आतां मागणें करीत जाल्यार मागणें केल्यार आत्म्याच्या सक्तेन भरता जाल्यार मागणें करूंक आमकां जाता गी मस्तपटी आमकां हर एकल्यांकी मागणें म्हणूंक कशें जाता. जावंक पुरो धर्मीक जावंक पुरो लायक जावंक पुरो खंयच्याय वर्गाचे आमी ग्रेस्त दुबळे शिकपी अशिकपी कोणीय तरी जावंक पुरो मोगाचें न्हू मागणें म्हणूंक हर एकल्याकी कशें भोगता. भाईपाट मागणें म्हणूंक जाता पूण आत्म्यातावन आत्म्याचें मागणें म्हणूंक आमकां हर एकल्यांकी कशें जाता. हाका कारण कितें गे म्हणलें सवाल. हाका कारण कितें सवाल. पयल्यान पयलें हाका आमकां कशें सोंचें कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू म्हाका आनी तुका एकानी एका रितीची ओडणी आसा. एकानी एका तरेची ओडणी आसा. जावंक पुरो म्हजें घर म्हणलें म्हाका जावंक पुरो एक संस्थो जावंक पुरो एका व्यक्ती जावंक पुरो हुद्दो जावंक पुरो विविध संगतींनी म्हाका आनी तुका ओडण्यो आसात. आमी पळयलें जाल्यार मागण्याक गरज आसचें निर्लिप्तपण नॉन अटॅचमेंट म्हळ्यार खंयच्याय संगतीचेर तांकां ओडणी नातले तसलें निर्लिप्तपण गरज आसा. त्या देखून हांवें तुवें थोडी संगती हांवें तुवें नियाळ्ळ्यो जाल्यार ही आमकां सारक्या रितीर अर्थ जाता. जेजूक पवित्र स्नान घेता आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र आत्मा ताजेर पारव्या रुपी येवन देवलो म्हणून. तरी पूण नेक्स्ट कितें करता सामाथेवाच्या देव म्हणटा त्या तिसऱ्या अध्यायान आमी पळयता पवित्र आत्मो ताजे थंय देवल्लो स्नान घेता आसतना
पूण 4थो अध्याय म्हणटा जेजू अरण्याक थंयसर गेलो आनी अरण्यांत 40 दीस आनी 40 राती उपास करनासलो. कित्या खातीर? ह्या संवसाराचे सगळ्या मोत वर्सां तो ह्या संवसारांत आवय बापाय वट्टू, आपल्या कुटुंबदारां वट्टू, शेजाऱ्यां वट्टू सगळो आसलो. वो आत्म्याची सकत ताजेर आयिल्ल्या उपरांत कित्या खातीर पळयतात मो ताका अरण्याक व्हरून तागे म्हणलें सवाल. कित्याक म्हळ्यार अरण्यांत थंयसर मनशानांत संबंद ना, कसल्यो ओडण्यो येवंक अवकाश थंयसर ना आनी असली एक सुवात घेती एका निर्लिप्तपणाची ती एक सुवात जावन आसा. ताका थंय तो सर तराच्या ओडण्यात हांव न्हू, सर तराच्या बंदपासांत हांव न्हू, खंयचेय नासतना एक सोरो जावन संपूर्ण तरान निर्लिप्त जावन जेजू क्रिस्त 40 दीस 40 राती अरण्यांत आसता. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा थंयसर तो भायर आयल्या उपरांत सुमयान जेजून आपली सुवार्ता प्रगट करूंक प्रारंभ करता. सांजुवांचें जिवन पळया. सांजुवां खंयसर तावन ताणें ताजो थाळो आयकोनासलो मोगाच्यान. पवित्र पुस्तक सांगता अरण्यांत एक थाळो आयकतालो. खाट मोव आनी धेंपे ताचें खाण जावन आसलें. कित्या खातीर? ह्या सगळ्या संवसाराच्या मायात हांव तो पयस वचून थंयसर तावन अरण्यांत रावन थंयसर पातकी जिणी बदोवंक तो उलो दिवन आसलो. कित्या खातीर? निर्लिप्तपण. खंयच्याय संगतींचेर खंयच्याय वस्तूंचेर बंदपास नासतना तो निर्लिप्त जिवन जिवन आसलो. आनी जेजू म्हणटा स्त्रियां भितर जल्मल्ल्या पैकी जुवांव तितलो श्रेश्ठ दुसरो कोणी ह्या संवसारांत ना. निर्लिप्तपण ताणें ताच्या जिवनांत ताणें आसा केल्लें आनी तो श्रेश्ठ व्यक्ती जालो. एलिशा प्रवादीक जाल्यार पळया आमी. खंयसर ते व्हडल्या रावळ्यारांत ते नातिल्ले, ह्या व्हडल्या घरान नातले. एलिया तुमी पळयशे जाल्यार तांचें जिवन खंयसर गी थोडे फावटी कावळ्यांनी तांकां खाणान दिताले ते खाताले. थोडे फावटी विधवीच्या घरा रावले, खंय गे पास जावन वयचें आनी खंयच्या गे घरा रावचें, थंयसर रावल्यार जेवचें ताणें केलें. पेद्रू या सांव पावलो या इतर सगळे व्यक्ती पळया मोगाच्यान तांचें जिवन खंयसर गी तांणी सांगाता मेळचें, कोणाक की तांणी सुवार्ता प्रगट करूंक येचें, त्या घरांनी रावचें आनी थंयसर जेवचें आनी मुखार ताणें वेचें. तांकां स्वंत तांचेंच म्हणलें नातलें. काल्याक म्हळ्यार खंयसरी तांकां एका तराची ओडणी, एका तराचें एटॅचमेंट, एका तराचो बंदपास खंयसरी ते नातिल्ल्या वरवीं सांव पावलो जावंक पुरो, पेद्रू जावंक पुरो, देव जेजूचे शिस व्हडादीक तरान आत्म्याच्या सक्तीन चड आनी चड ते बरले जावन आसात. त्या देखून हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय. आत्म्याची सक्तींत हांवें तुवें बरयचें जाल्यार निर्लिप्तपणाची गरज आसा. हें फस्ट पॉयंट हांवें तुवें उडासाक दवरचें आसलें. निर्लिप्तपण म्हणजे खंयची ओडण्यात हांव ह्या बंदपासांत एटॅचमेंटांत हांवें तुवें पयस सरल्या वेळार हांवान तूं चड आनी चड आत्म्याच्या सक्तीन भरता. कित्या खातीर बंदपास ह्या ओडणी आसूंक नसो. कित्याक म्हळ्यार केदाळां बंदपास आनी ओडणी आसता. चिंत्या आमच्या घराची जावंक पुरो, आमी चिंत्या थोडें काम सोडून आयल्या, आज हांगा मागण्यार आसा, काम सोडून थोडें आयल्या, अर्दें काम जाल्यार केदाळा वचून तें सोमा करना गी तें काम, केदाळा तें फिनीश करना गी काम म्हणलें आमकां आशा, हें आमकां बोगणा. ह्या चिंत्या आमकां थोडो संबंद मनशां थंय आसा तो आमकां ब्रेक करूंक जायना. त्या संबंदा खातीर आमचे तत्त चिंतपांनी हांव तूं बळटा. आनी पळयत आमी सायकोलॉजिकली आमी पळयलें जाल्यार बंदपास ह्या ओडणी आमकां असल्या कश्ट संकश्टांक व्हरतात मोगाच्यान.
पहिले त्या बांधपासे या ओढण्याद्वारे कारांदाई घुसपोड तळमळाय उसांबळाय खंत बेजाराय दूख त्रास आमच्या जिवनात मेळटा. दुसरें आमचे देशाची सखत वोण काडटा आनी तें सुकयता. तिसरें मागणें करूंक शेळमुडें आमकां करता. चवथें आमचें चिंतना या आमचें राजांव निस्तेज करता. आमचें गिन्यान कुर्डें करता. आमचो आत्मो मेळयता. आत्म्याच्या अभिशेकपणांतल्यान आमकां तें वंचीत करता. आनी त्या देखून पवित्र पुस्तकांत स्वामी जेजू सामार्काच्या 8व्या अध्यायान 34 आनी 35 वाक्यां सांगता. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपूण तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो खुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव फोगडायता. जो कोण आपलो जीव मुजे बसत आनी सुवार्थे बसत होगडायता तो आपलो निजाकी जीव वाटयता. कित्याक म्हळ्यार खंयचीय एटॅचमेंट नासतना, खंयचीय ओडणी नासतना, बांदपास नासतना केदाळा मनीस संपूर्णपणे जेजू फाटल्यान वेता आनी थवळ पवित्र पुस्तक म्हणटा आत्म्याची सकत देंवता आनी मनीस जिवाळ जावन तो ताजी जीव तो वाचोवंक शकता. आनी एक उतार आमी आखेर करच्या पयलें एक उतार हें उडास दवरया मोगाचें. जेरेमिया प्रवादाच्या 2ऱ्या अध्यायान 13वें वाक्य. थंयसर सर्वेस्पर देव म्हणटा, म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. ताणी म्हाका जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो. खंयची वायटां? पयलें जिव्या उदकाच्या झरीक सांडलो. आत्म्याचे सकत जिवे उदक आत्म्याचे पवित्र आत्म्याचे सकत तें सोडून सोडलो. पयलें सूख. दुसरें, ताणी आपणा पासत बांयो कोणल्यो उदक धरूंक उपकारनांतल्यो त्यो फोटक्यो बांयो. म्हळ्यार आत्म्याचे झर पवित्र आत्म्याचे सोडून सोडलें. आनी कितें धरलें आमी मनशांनी आमचे तरान आमकां खुशी मेळटा म्हणून थोडे संबंध आमी वाडयले. थोडे फाटल्या थोड्या संगती फाटल्यान गेले हांव. थंयसर कांय म्हणी आमकां सकत मेळटा, आमकां बोळ मेळटा, आमकां बरें मेळटा म्हणून गेले हांव. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा त्यो फुटक्यो बांयो तातूंत कांय सरी धरूंक उदकाची सकत धरूंक जायनातल्यो तसल्यो. तातूंत फुटकार आसल्यार कितलेंय उदक घाल तें वट्ट्याजांतल्यान पुरा वळून वता, कांयच उरना. आनी सोयस्पर देव म्हणटा हें जावन आसा हांवें तुवें करचें सूख. केदाळा हांव तूं ओडण्यांनी व्हरता मोगाचें न्हू. केदाळा हांव तूं एटॅचमेंटार आसता. केदाळा बंद पासंत आसता. फुटकेऱ्यो बांयो हांव तूं कोणून आसा. आनी ह्या खातीर स्वामी जेजू म्हणटा हांवें तुवें मागासय. तांणी ताच्या शिसांक सांगलें जेरुसलेमाक वचून तुमी मागा आनी आत्म्याची सकत वाडटली. मागचें म्हळ्यार आमी त्या उदकाच्या झरीक जिव्या उदकाच्या झरीक केंद्रीकृत जावन ती उदकाची झर येवन दी म्हणून निरंतर संपर्क दवरूंक जाय मोगाचें. आनी त्या खातीर त्या दिसांनी पेंतेकोस्ताचो अनुभव जोडलो. तर आज हांव तूं मोगाचें आयच्या दिसा ह्या मागण्याच्या वेळार सर्वेस्परा मुखार देवा मुखार सांगया, सोमया हांवें म्हज्या जिवितांत जायत्यो बांयो हांवें कोंडल्यो. उदक मेळाचें, संतोश मेळाचें, एक विशेश तरेचो अनुभव जायचे म्हणून हांवें जायतलें प्रयत्न केलें. पूण हर एकांती म्हाका खंयसरी संतोश मेळ्ळो ना. दुखांनीच भरल्यो. कित्याक म्हज्या हर एक संतोशाच्यो बांयो हांवें कोंडिल्ल्यो पुरा उदक वळोवन गेलें. फुटकऱ्यो बांयो जावन आसल्यो. आज थावन सोमया म्हाका मागण्याची कृपा तूं फावो कर. जिव्या उदकाच्या झरीक हांवें वेंगून धरूंक आनी जिव्या उदकाची झर म्हाका मेळोवंक मागणें करूंक म्हाका कृपा दी. जशें सिसांनी मागणें केलें, जशें तुवें निकोदेमाक सांगलें, तुवें परत आत्म्यान जल्मोवची गरज आसा म्हूण ताका सांगलें, तस प्रमाणें म्हाकाय आत्म्यान जल्मोवची कृपा फावो कर सोमया. आनी जिविताची झर म्हजे थंय निरंतर तरान वळोवंक तुजी कृपा लाभय म्हणून
आमच्या जिविताच्या मुखल्या दिसांच्या मागण्यानं ह्या वेळार आमी सक्रामेंता मुखार मागता आसतना निरंतर आमी मागोन आमी सर्वेस्परा लागीं मागया, पवित्र आत्म्या तूं आमच्या जिवितांत नवें जिवीत आमकां बांदून हाडणें, नवें जिविताची जर आमचे थंय उपसय आनी आमकांय त्या जिविताच्या जरीसो बळादीक अनुभव जावंक, आमचे मुखांतर साबार जाणांक अनुभव जावंक विशेष तरेची कृपा तूं आमकां फावो कर म्हणून आज हांव तूं मागया म्हाकाचें नांव आमेन. Let us surrender to the mighty Lord. Let us surrender everything in our heart. Let us pour out our heart unto the Lord. Let us welcome His divine presence in our lives. Especially, let us surrender all our emotions, all our intentions right now unto the divine feet of the Lord. Let us surrender our body, every kind of sickness, every kind of ailment, every individual who has sought for prayer, every person who has asked for prayer, right now let us surrender them unto the Lord. May the holy fire of the Lord come upon each person today. May the consuming fire of the Lord come upon each individual right now. I pray, Lord, Holy Spirit, that your holy anointing may come upon these people, cleansing each wound, delivering them from every kind of bondage. Lord, your word says, when the anointing comes, the bondage will be broken. Lord Jesus, we surrender every area in their life. May the mighty Holy Spirit come in power. May the mighty Holy Spirit come to deliver them from all kinds of sickness, whether natural or spiritual, or any kind of bondage which is caused due to the word of mouth. Lord, I surrender every area in their life which is being affected right now due to the speech. Right now, may the mighty Holy Spirit come in their life, set them free. I pray for every kind of thought which is in their mind. Right now, let every aspect of their being be enlightened by the mighty fire of the Holy Spirit. Lord, I pray that your anointing may come forth mightily, that the earth may shake in your anointing, that every person who is here may receive your mighty anointing. Lord, we specially pray for the blessing in this city, that your spirit may give good rains in this land, that your spirit may bless this land and every person who is standing and believing in your name. Lord, we pray for every individual in this country, especially people who are suffering. Right now, may the Holy Spirit come upon them mightily. Lord, I pray for each individual who is gathered here. May they be filled with the mighty Spirit. May they be filled with the anointing. May they be filled with every kind of charisms, gifts, and the fruits of the Holy Spirit. Lord, I pray that as we pray and intercede to you in spirit, that every kind of obstacle may be consumed by the fire of the Holy Spirit, that every kind of bondage may be broken by the enlightening Spirit. In the mind, new knowledge, new enlightenment may come. Every kind of bondages for proposals, every kind of bondages for decisions to be made, every kind of bondages for miracles which are promised to exist. Right now, we surrender it to the mighty Holy Spirit. Every kind of bondage for a good name, we surrender it to the mighty Holy Spirit. Lord, may your Holy Spirit right now consume everything. May your Holy Spirit right now burn everything.
Hallelujah. Harabashara Kalakalabashara Kalakamara Shigalagala. Harabashuria Karabashara Kalakamara Shiri Kalakalaman. Harabashala Kalakaramara Shiri Kalakalaman. Harabashala Kalakalakalakalamashiri Touch, heal, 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 heal. Come on, Spirit. Hallelujah. मानसम को 60 पेज नंबर उभी रवी आणि संतोष शांत समयाच्या पवित्र आत्म्याचे सकृत अमवर्णीय तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासन वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासन वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया हालेलुया होसाना, हालेलुया. पौला कानी सिलासक बंधनतले सुटैले, पौला कानी सिलासक बंधनतले सुटैले. बंधन स्तुती करताना सोडवून दिवं तू आयलोय, बंधन स्तुती करताना सोडवून दिवं तू आयलोय. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सोडको दी, देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तू, पवित्र देव, पवित्र देव तू, पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव, सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव, तो पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. शद्रक मेशक अबेदनगो उच्चांतले राखले, शद्रक मेशक अबेदनगो उच्चांतले राखले. उच्चा स्तुती करताना तणवारे ते भरले, उच्चा स्तुती करताना तणवारे ते भरले. देवा आमकां सुटका दी, देवा आमकां सोडवून दी, देवा आमकां सुटका दे, देवा आमकां सोडवून दे. पवित्र देव तू, पवित्र देव, पवित्र देव तू, पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव. ओ पवित्र देव तू, पवित्र देव, पवित्र देव, तू पवित्र देव. तो पवित्र देव, तो पवित्र देव. आयेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना, हालेलुया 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 होसाना, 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया
हे पवित्र आत्म्या उदाम कांबर जैसे विधनम कांबर सोडून दिलेल्या पावलासला सत्सोडीला शत्रुक मिशका भेद उचांदरा भेद सोडून पवित्र आत्म्या मुच्या खालसन जमाना हे मुच्या सत्तेन तुंबर हालेलुया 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 अरिगांत का जिसोगला तुका बाबा अरिगांत का पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 हालेलुया. The Lord is showing right now, His Spirit is touching different individuals right now. The Lord is anointing ears of many to listen to the good news, the word of God. Some individuals are right now being anointed with different elevations in their life. The Lord will bring you into different places, different positions and different timings to bless individuals, to be a blessing upon the land. The Lord will strengthen you. The Lord is specially showing somebody who is praying for a mother. The Lord is setting you free. The Lord is showing that I will bless you. Do not worry about your mother. The Lord is right now blessing you. I see some individuals having divine blessing to listen to the good news that the Lord is going to bring about them. I see the Lord opening packages. The Lord is telling, when you come to me, I will give you different gifts. Thirst and come to me, and you will be a blessing, because my anointing will be upon you mightily, and I will set you free. The Lord is specially showing that through these different gifts, which are beyond the imagination of man, many individuals are going to be blessed in the coming days. The Lord is healing every kind of ailments and sickness, and the Lord is providing mighty restoration right now. Praise the Lord. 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 मोगाचनो सुमयाचे आशीर्वाद जोडून घेवच्या पयलें एक घडी परत आमच्या काल सामानान कितें त्या सवासा सगळीं सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. पवित्र आत्म्याच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. पवित्र देव तो जावन आसा, पवित्र आत्मो तो होय त्रिएक देव. त्या देखून ह्या पवित्र आत्म्याक आमी सगळें समर्पण करून आमी मागया. आमची कुटुंबां ह्या पवित्र आत्म्याक आमी समर्पण करया. देवा पवित्र आत्म्याक आमच्या कुटुंबाचेर आजरपण आमी दिवया. आमचें कुटुंब देव पवित्र आत्मो चलोवन दी. कुटुंबांतल्या हर एका सन्यांक, भुरग्या बाळांक, तरणाट्यांक, मलगड्यांक, प्रायवंतांक, काजारी जोड्यांक, पिडेस्त भावनांक, गांवांत परगांवांत चल्ल्या हर एका भावनांक तसो चलोवन दी, राखून दिवन मागया. प्रत्येक जावन आमच्या भुरग्यांक मुखल्या दिसांनी इस्कॉल सुरू जाता. इस्कॉलाक वेताना पाटी येताना तोच पवित्र आत्मो तांचो सांगाती जावन तांकां राखून दी, सांबाळून दी म्हणून मागया. आमी विशेश तरान डिग्रीच्या भुरग्यांक मुखल्या दिसांनी परिक्षा आसात, तांच्या मोतीक वो पवित्र आत्मो उजवाड दिवची. तांच्या परिक्षेनी बरें करूंक, बरें बोलोवंक तांकां आदार सांगात सकत दिवन दी म्हणून आमी मागया. कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, कोणाक मागता म्हणून बसयलां, तांकांय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक सावळेक आमी समर्पण करया आनी तांचे खातीर आमी मागया. मोगाचें आमच्या गोवळी बापां खातीर, आमच्या मंगळूर DSC खातीर, सर्यासाक धार्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया. मोगाचें आमच्या कर्नाटका सरकारा खातीर मागया. आमकां एक नवो सरकार लाभला. मुखेलमंत्री खातीर, उपमुख्यमंत्री खातीर, मंत्री खातीर आनी जिखून आयिल्ल्या हर एका त्या MLA खातीर आमी मागया. मुखल्या दिसांनी तांणी कर्नाटक राज्यांत बरें आडळत दिवंक, लोकांची सेवा करूंक, बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां जाय आसली पवित्र आत्मो सकत देणी कृपा दिवून दी आनी तांकां सदांच एकवटान सांबाळून दी म्हणून पवित्र आत्म्याची ससाय तांचेर आमी मागया. मणिपुराच्या पवित्र सभेक प्रत्येक जावन त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक सावळेक आमी समर्पण करया.
पवित्रात्म थंय आजारपण आसून ह्या घडये विशेष तरान आनी पवित्रात्म तो तांणी दिवचो घरांक उजो पवित्रात्म्याचो उजो तो पावलोवन दी आनी तांकां राखून दी सांबाळून दी म्हण मागया आनी प्रत्येक जण ह्या घडये पिडेस्त भावंडांक आमकां कसलीय पिडा आसा जाल्यार आमच्या कुटुंबान आमच्या भाव भयणी कितें पिडा शिडा आसा जाल्यार आमच्या मोगाच्यान कितें पिडा शिडा आसा जाल्यार आनी कोण पिडेस्त भावंडांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां जाल्यार ह्या पवित्रात्म्याचे सकत कृपा तांच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्या वेळी ह्या घडये वाळोवन दी तांच्या कुडींतलें उणेपण पिडा शिडा पयस सरोवन दी आनी तांच्या कुडीन बरेंपण वाळोवन दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया त्या देखून आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया मोगाचे न्हू आनी एक चारान आमी तें गावया गीत पवित्रात्म्याचें धाड तुज्या आत्म्याक ह्या भावंडांचेर आमचेर हर एकल्याचेर आनी त्या मारिपात पवित्रात्म्याचें सकत बरेंपण ह्या घडये वाळचे खातीर आमी विशेष तरान मागया आनी तो पवित्रात्म गूण करून दी पवित्रात्म्याची गूण करची सकत वाळोवन दी आनी त्या मारिपात पवित्रात्मा तांकां बरेंपण लाभोवन दी आमी मागच्या त्या हर एका भाव भयणी त्या हर एका कुडींक तो गूण करची सकत वाळोवन गूण तांच्या कुडींत अनुभव करून ह्या घडये फावो जावन दी म्हणून आमी मागया आमचे दोनी हात वयर उबान ह्या घडये आमी विशेष तरान ह्या पिडेस्त भावंडां खातीर कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगला कोणाक आमी मागता बसयला तांचे खातीर आमी विशेष तरान आमी मागया मोगाचे न्हू दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्याक आमचे तुझे सकत तुझे देवोय तुझो आत्मा तुझी सकत कृपा वाळोवन दी कितें पिडा आसा ती पयस करून दी जावं बरो डॉक्टर आनी सांगला ऑपरेशन जायचे जेसू देवोय तुझो पवित्रात्म्या तुझे सत्य कितें असाध्य म्हणलें ना पवित्रात्म्या ये पवित्रात्म्या त्या कुडीनी ये तुझे सकत वाळोवन दी तांचे थंय गूण जावन दी तांकां गूण दी तांकां आपोड आपोड पवित्रात्म्या आपोड तुझी गूण करचे सकत त्या कुडीन वाळोवन दी पवित्रात्म्या आपोड गूण कर बरी भलायकी तांकां दी touch Holy Spirit touch Holy Spirit heal Holy Spirit heal may your mighty power flow touch Holy Spirit touch Holy Spirit heal them Holy Spirit heal them may your mighty healing take place Holy Spirit may your mighty healing take place may they experience the healing power this moment may your mighty healing flow may they experience the healing power ये पवित्रात्मा ये touch पवित्रात्मा देवाने बरी भलायकी हर एक लेकरांक दे आपोड हालेलुया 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 Jesus हालेलुया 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 आता सोम्याचे आशीर्वाद जोडूंक दायज जावन गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंता येद्या व्हडा साक्रामेंता सस्तांनामान करूया पुर्विल्या त्या रूपा बोतला नव्यो रिती आदया सर्वोन्वेच्या हस्तत्वेच्या बाबर्ताचे बोर्थिया ससे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता सामी नावार्था प्रार्थुया येदेवा विशेष साक्रामेंता घाल तुझ्या कष्ट सोगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणे सवाल सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दायन फावो खन जो जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना आमेन.